सर सर एक्सिडेंट राहते ना. आम्ही असं पिपल्स हायस्कुलाच्या ऑपोजीट रोडाचेर जो हो रोड सांताक्रूज सायडीच्यान वयता आनी ह्या रोडाचेर सकाळ हिंगा स्मार्ट सिटीचें काम पळोवंक दिसता चलता. ह्या खड्ड्यान सकाळी फुडें अर्ली मॉर्निंग एक 21 वर्साच्या वयर भुरग्याक अपघात जावन मरण आयलें. पळय हो एक तो खड्डा. ह्या खड्ड्यान ती बायक पडलेली सकाळ आनी हितूंतल्यान तो विशय जालो. आतां तुमी पळोवंक शकता हिंगा लांकडां देगून आसा. लांकडां आसा जायत पूण हेका पळय कितले तोंक बा आसा, कितले हें आसा पळय, शार्प आसा पळय लांकडां. गाडयेन पळय तो कसो पडलेलो पळय भितर. जा कितले हें तें पत्रें. आतां हें पत्रें दुसरें घातलेलें आसा अशें दिसता. ते हेतून मारून ती गाडी भितर पडलेली. आतां पुलीस येवन गेलेले आसा व्हेरीफाय करपाक पत्तें. तनोज म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा त्या प्रमाणे काल जाला दिसता ते कोण तरी भुरगो सकाळी अर्ली मॉर्निंग सकाळी अर्ली मॉर्निंग आनी आतां न्यूज आयल्या प्रमाणे म्हाका कोणी तरी सांगलें की तो कॉर्पोरेटराचो भुरगो म्हणून चलो म्हणून पणजेकारांचो घात घेतलो. आनी कशा पद्दतीन जाल्यार हे स्मार्ट सिटी. आतां हांव कितले पयशे मोडले कोणी मोडले हाजेर येना, पण म्हजें एक कन्सर्न आसा तें म्हळ्यार वेनेवर यू डीग ऑर खंयचें काम करता आसतना देर इज समथींग कॉल्ड वर्क इन प्रोग्रेस म्हणून तांच्यांनी बोर्ड मारपाक जाय. पॉयंट 1. दुसरी गजाल, हो बोर्ड मारल्या नंतर तांच्यांनी कितली एरिया आसा ती पळय बॅरिकेड करून थंयसर लायट घालून येतल्यो. दॅट इज कॉल्ड लॉस प्रिव्हेन्शन. कोणाची जिवीत हानी जावची न्हय, कोणाक लॉस जावचो न्हय, आनी ते लॉस प्रिव्हेंट करच्या खातीर हे प्रिकॉशनरी मेजर्स घेवचे पडटा. दॅट इज कॉल्ड सेफ्टी. म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टर सेफ्टी मेजर्स घेवपाक विसरलो काय ताका खबरूच ना सेफ्टी मेजर्स म्हणून कितें घेवपाक. आय थिंक सिटी कॉर्पोरेशन शूड इमिजिएटली टेक कॉग्निजन्स ऑफ इट आनी कॉन्ट्रॅक्टराक इमिजिएटली अरेस्ट वॉरंट धाडपाक जाय. कारण एक भुरगो ना जालो जस्ट बिकॉज ऑफ वॉट तुगेले सेफ्टी मेजर्स घेवना म्हणून. हे अशें कितें आतां हे अशें मशिनरीज बी अशें घालपाच्यो, ताका वेवस्थीत बॅरिकेड करून येल्लो कलर मारपाक जाय आशिल्लो आनी थंयसर वर्क इन प्रोग्रेस आनी काही सेफ्टी मेजर्स घेवपाक लायट मारूंक जाय आशिल्ली थंयसर लोकांचे दृश्टी घेवच्या खातीर. हे कांयच तुमी पळोवचें ना. हांगा दिश्टी पडटा तुमकां, हांव तुमकां जाप विचारता, तुमकां दिश्टी पडटा? हे दिश्टी पडना. कारण दिस इज हे कशें आसा न्हू, खंयच्या
अनप्रोफेशनल अनटेक्निकल मनशाक जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्ट वता न्हय तेन्ना ह्यो अश्योच गोश्टी जावप आनी बॉल्सां गरम केल्या नंतर ताका जाप विचारप ना हो शेवटी सगळ्यांचो म्हणजे कोण सरकार आसता पळय ताचेर कल आसता. धन्यवाद.